મોઘાળ ભાવનોની બોઈનીનો તુમક સુમેસ્તાન યાદી સચે સુભાષે પટેતાન અને કાર્મેલ કિરણ ઉત્તરાચી ઓભૂ તત્વાંચી દાવ દેવાચા ઉત્તરા વયલ્યા નિયાળાક સ્વાગત માગતા. દેવાચે ઉત્તર આયકોવ્યા અને નિયાળ કરુનુ સંદેશ જોડુન આમચા ખ્રિસ્તી જીવિતાક પ્રેરણ આપનાવકો પ્રયત્ન કર્યા. આજ વાંજેલ માતેવસો વાંજેલ અધ્યાય 13 વળી 40:54-52 પર્યંત. સર્ગીંચે રાજ મળ્યાર શેતાંત પૂર્ણ દવરલ્યા એક દિર્વ્યા બરી કોણેકલ્યાક તે મેળતા आनी तो परत्यान तें लिपयता. उपरांत संतोशान वसून तो आपले आस्त बुदेक सगळें विकता आनी शेत मोलाक घेता. सर्गींचे रास म्हळ्यार बोरी मोतयां सोदून वेतेल्या एक सवकारा बरी. चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटच तो वेता आनी आपणाचें आस्त बुदेक सगळें विकून ते मोती मोलाक घेता. परत्यान सर्गींचे राज एक जाळा बरे ते दर्यान उडयतच सर्व जिन्सांची मासली तांतूं सांपडटा. जाळ भरले उपरांत ते ओडतात आनी वेळेर बसून मासली विंचतात. बोरी मासली बाटयांनी भरतात आनी नाकारे भायर उडयतात. ते परी घडतले संवसाराच्या अंत काळांत. देवदूत वेतले आनी कोट्यांक बरें येतावन वेगळें कर्ण उज्याच्या आकट्यान उडयतले. ते जातलो विळाप आनी दान केल्लो न्ही. हें सगळें तुमकां समजलें मू विचारलें जेजून. वय जाप दिली ताणें. तो तांकां म्हणालो तशें म्हळ्यार सर्गींच्या राज्या विशीं शिकोवन घेतलो हरी एक धर्मशास्त्री एक घर धनिया बरी जो आपल्या भंडारांतलें नवें आनी पोरणें भायर हाडटा. जेजू क्रिस्त ते मोगाळ भावनो आनी भयणीनो क्रिस्ती तत्वशास्त्रांत एक विशय आसा की ताका सुमूम बोनूम म्हणटात. सुमूम बोनूम ही एक लातीन भाशेची ओळ वा एक्सप्रेशन म्हणटा. सुमूम म्हळ्यार श्रेश्ट, बोनूम म्हळ्यार बरें. अशें सांगता घालतना श्रेश्ट बरें वा बरेंपण. तशें म्हळ्यार बऱ्यो संगतीने भागार श्रेश्ट बरी संगत म्हूण आमी अर्थ घेवं येता. कोंकणींत आमकां हें समजूंक इल्लें कश्ट लागतात. पूण इंग्लीश भाशेक आमी गेल्यां जाल्यार थंयसर तें खऱ्यान आमकां समजूंक जाता. दाखल्याक तुमकां सांगचें जाल्यार गूड, बेटर आनी बेस्ट. गूड म्हळ्यार बरें, बेटर म्हळ्यार आनीक इल्लें बरें, बेस्ट म्हळ्यार उंची. ताच्या की चड ती बरेपणाची वस्तू ना. स्मॉल धाकटें, स्मॉलर आनीक धाकटें, स्मॉलेस्ट म्हळ्यार भोव धाकटें. ताच्या की सर्तीक मापान कंपेर करूंक जायना. आनी अशें आमी ह्या संगतीक येता आसतना सुमूम बोनूम म्हणटना भोव श्रेश्ठ संगत अशें आमी समजून घेवचें. आनी असल्या श्रेश्ठ बरेपणाच्या संगतीक एक लक्षण आसा. कितें म्हळ्यार मनशाच्यो सर्व आशा भागोवची सकत त्या एका संगतेक आसा. हे फिलॉसॉफी
तत्वशास्त्रांतले एक एक्सप्रेशन म्हण हांवें सांगलें. समजलें गे तुमकां? समजूंक ना तर एक धाकटो दृश्टांत हांव तुमकां दिता. चिंत्या एक कोंबी आसा, पिलां काडली कोंबी रोवणांत येवन उठुरली आनी आतां ल्हानशा पिलांक घेवन जलांत भोंवन आसा. विविध रंगाचीं पाकां त्या पिलांक आसात आनी निजाकी एक संतोशाची दादोसकायेची गजाल कोंबयेन आपणाच्या त्या ल्हानशा पिलां सांगाता जलान हेणे तेणें भोंवचें. चिंत्या घरा एक ल्हानसो भुरगो आसा, वंदने क्लासीक आसो की वा चवथ्या पांचव्या वर्सान आसो की ह्या भुरग्याक वसरे पिलांक धर म्हळ्यार कितें करता भुरगो? भुरगो धांवता, धांवता कोणा फाटल्यान? पिलां फाटल्यान. त्या पिलाक धरूंक ह्या पिलाक धरूंक भुरगो प्रयत्न करता. पिलां रावल्ले कडेन रावतात ना. कोंबी कितें करता? पाकटे फुलोवन पिलांक रातचें प्रयत्न करता, पूण पिलां हेणे तेणे धांवतात. त्या तळ हो ल्हानसो भुरगो कितें करता? पडता, उठता, दोंपराक गायी जाता जाल्यारय आपणाचें प्रयत्न चालू दवरता आनी पिलांक धरचें प्रयत्न करता. पूण भुरगो सक्सेस जाता गे ना, कित्याक पिलां रावल्ले कडेन रावना. तो पडून उठोन तकुल्लो भुरगो आतां पाटी येवन ओगेच बसता, जाय जाल्यार तुमचो धर हांव वसना. पूण हेंच काम तुमकां वा एका प्रायेक आयिल्ल्या तरणाट्याक वा चलयेक दिलें जाल्यार वा व्हडांक सांगलें जाल्यार कितें करतात? तुमी कितें करशात पिलांक धरचे जाल्यार? आमी कितें करता म्हळ्यार पयलें भितर वचून तांदुंगी गोवंगी कणींगी हाडतां नेंगी आनी ती जलांत घालतां. जलांत घाल्ले उपरांत आमी कुत्तरी हाडतां. ही कुत्तरी न्ही, ही एक फुलांची दाली. आनी कुत्तरी हाडणी कितें करता? कणी खंयसर घाला, गोव खंयसर घाला थंयसर अशें आमी पोकावन धरता, उकलून धरता. आतां कोंबी कितें करता? तें खावचें पळयलेंच तें येवन खावंक सुरू करता. आनी त्या दळा आमी लोव कुत्तरी वा बाटी बागायतां. आतां कितें जाता? कोंबी कुत्तरे भितर आसा. कुत्तरे भितर आसा म्हणटना कितें करता? कोंबी आपणाच्या पिलांक भितर हाडूंक प्रयत्न करता, कुटुकुटू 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 करता. पूण पिलांक भितर येवंक जाता गे? पिलां भितर येवंक जायना, पिलां भायर आसात, कोंबी भितर आसा. आनी कोंबी असो आवाज आयकल्लेच पिलां कितें करतात? कुत्तरेच्या भोंवतणी जमो जातात. खंय आवाज आयकता पूण खंय आसा? कोंबी दिसना, मम्मी दिसना म्हणून पिलांनी चिंचें आसा. एकच त्या दळा पिलांक धरी येता नाजाल्यार कुत्तरे आनी इल्ली लोव इल्लीशी उखलून ती पिलां भितर येवचे बरी पळोवंक येता. आतां समजलें गी टॅक्नीक? अशें हांवें केल्लो म्हाका उगडास आसा. आनी तुमकांय भुरग्यापणाचे दीस मोतीक हाडले जाल्यार खंडीत जावन असलो एक असलें एक दृश्टांत वा अनुभव तुमकांय जाला आसतलो. त्या देखून हांगासर कितें हांव सांगूंक आशिता की म्हळ्यार सुमूंक भोवन म्हळ्यार हांगासर ती कोंबी. त्या देखून पयलें कोंबयेक धरलें जाल्यार कितें जाता? उपरांत सर्व संगती मेळटात वा सर्व पिलां आमकां धरूंक जातात. पिलांकच धरूंक गेलें जाल्यार पिलां मेळनात हाताक. मात्र न्ही कोंबी कितें करता? थोडे पटी येवन बोंसायता, गायी सयत जाता. त्या देखून पयलें कोंबयेक धरलें जाल्यार उपरांत सावकास आपापिन्स म्हणलें बरी पिलांक आमकां धरूंक जाता. भोवनो न्ही भयणीनो, जिवितांत जायत्यो संगती आसात, बऱ्यो वस्तू, त्यो कांय पाड न्ही. आनी ह्या संवसारांत हर एक वस्तू देवानच रचलेली म्हणटना
ती सक्कड बरीच जावं प्रो वस्तू जावं परे मनशां जावं प्रो जिवी आमचें काम आमची आस्त अधिकार सोबाई तालेंता हे सक्कड देवाचें देणेंच आनी तें आमकां गरजेचें आनी बऱ्याकच पडचें. ह्यो सर्व संगती आमी त्या पिलांक सरी करी येता पिलांक सरी करी येता. आनी आतां आनी एक संगत आसा जे जोनू त्या दळा आमकां सांगिल्ली आनी आईच्या वांजेलांत ताणें त्या श्रेश्ठ दिव्याक सरी केल्ली वा बऱ्या मासलेक सरी केल्ली वा मोतयाक सरी केल्ली वस्त आसा ती जावन आसा सुमूम बोनम. सुमूम बोनम कसली ती सुमूम बोनम? पावनो न्ही भयणीनो, आमकां जिवितांत जायती आशा आसा, शेवट आसा, उद्देश आसा. म्हाका हें करीजे, तें करीजे, हें जोडिजे, तशें करीजे, अशें करीजे म्हूण जायती योजना आमकां आसा आनी आमी वावुरतांव त्या दिशेन. आतां असले सक्कड शेवटो आमच्या जिवितांत आसतना वा एका दिसाक एका म्हयन्याक एका वर्साक आमी योजन करता आसतना आमी मतींत स्पश्ट चिंतूंक जाय हातूंत कुंभिकांची आनी पिलांकांची. म्हणजे शाश्वत संतोष समाधान दिवची वस्त खंयची आनी क्षणीक सुख संतोष दिवची वस्त खंयची. पवित्र पुस्तक मनशाक शाश्वत संतोष दिवचे समाधान दिवच्या तृप्ती दिवच्या एका वस्तू विशीं वा सुमूम बोनम विशीं उलयता आनी तें जावन आसा सर्गींचें रास जेजून ताका त्या श्रेश्ठ बऱ्या वस्तूक सर्गींचें रास म्हणून वलायला. आनी पवित्र पुस्तकांत सुमार 400 पावटी नव्या तेस्तामेंतांत तशें पोरण्या तेस्तामेंतांत ह्या एका वस्तूचो वा ह्या एका संगतीचो उल्लेख केला. आनी प्रत्येक जावन वांजेलांत 4 वांजेल आसात मातेव मार्क लूक जुआ आनी बरयल्ले आनी ह्या चारय वांजेलांक आयल्या थंयसर वट्टू 60 पावटी ह्या एका शब्दाचो उपयोग केल्ले आसात. आनी पवित्र पुस्तकाक आमी आयल्यांव जाल्यार थंयसर 2 संगती जेजून परत्यान परत्यान सांगलेल्यो आसात तें जावन आसा भावा भयणी मदलो संबंद दुसऱ्यान देवाचें रास. आनी मात्र न्ही जेजून आपणाच्या शिसांक मागोंक शिकयतना सयती ही वस्तू हें बरेंपण आमी जोडूंक जाय म्हणून आशिल्लें आसा. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तर तें सुमूम बोनम ती श्रेश्ठ संगत मात्र न्ही मनशाच्या सर्व आशांक स्पंदन करचे तसली वस्तू आशा भागोवच्यो तसली सकत आसची वस्तू वा संगत जावन आसा देवाचें रास. आनी जेजूनसो अनेक कडेन सांगलें आसा पयलें सोदा तुमी सर्गींचें रास उपरांत सर्व वस्तू तुमकां मेळटल्यो. हांवें दिल्ल्या दृश्टांताक सरी करून सांगचें जाल्यार पयलें कुंभी एक दरा आनी उपरांत आपापिंस पिलां तुमकां मेळटलीं. पूण पिलांकच दवरूंक गेल्यांव जाल्यार क्षणीक सुख संतोश दिवच्या वस्तूंक आमी लोभ दवरल्यांव जाल्यार सर्गींचें रास जोडूंक जायना. कित्याक आमचें एटॅचमेंट आमची वडणी त्या वस्तूक इतली लागून आसता की त्या वस्तू तावन मेकळें जावंक आमकां कश्ट मारता. सांजुवांव खुर्साचो सांजो खर्मलेत सांत ह्या विशयंत भोव अर्था बरे रितीन आमकां तो सांगता. वस्तूंक जिवींक मनशांक आमी घट्ट धरून रावल्यांव जाल्यार ती मूठ सोडूंक जायना. त्या बदलाक देवाक आमी घट रावल्यांव जाल्यार देवाक आमी चिटकोन रावल्यांव जाल्यार मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो उरल्यो सर्व संगती सर्व जणार सर्व पदवेदार आनी सर्व बऱ्यापणान भरलेलो देव आमकां दिता.
ताच्या वेळा काळाक सरी जावं। वय सुमुम बोनुम म्हळ्यार देवाचें राज। आतां देवाचें राज म्हळ्यार कितें मोगाळ भोवनो न्ही भणिनो? देवाचें राज म्हळ्यार देवाचें आडाळटें, देवाचें आडाळटें न्ही एक भौगोळीक राज्य बगार अत्मीक अधिकार, अत्मीक राज देवाचें आडाळटें खंयसर? म्हज्या काळजांत, म्हज्या जिणयेन, म्हज्या समाजेन आनी आख्या संवसारान। त्या देखून जो कोण हें देवाचें राज आपणायता तो सर्व संगती आपणायता। देवाचें राज कोण आपणायता तो सर्व संगती आपणायता। त्या देखून हें देवाचें राज पूर्ण दवरल्या त्या दिव्याक सरी करी येता। एकल्याक तें मेळटच तें घेवच्या कितें करता तो आपणा लागीं आसल्यो सर्व संगते विकता, कित्याक ताका कळीत आसलें तें मेळिल्लें दिर्वें श्रेश्ठ मोलाचें आनी तें जोडचे खातीर कसलोय त्याग करूंक तो तयार आसा। आनी कुंभेक धरचे खातीर तुमी भितर वेतात, कणी हाडटात, घोव हाडटात, कुत्तरी हाडटात, ती उकळून धरतात, सर्व कामां करूंक आसा, त्याग करूंक आसा, सॅक्रिफीस करूंक आसा, चॅलेंज घेवंक आसा। पूण तें घेतलें जाल्यार मोगाळ भावन न्हय भयणीनो देवाचें राज जोडचें भोव फायद्याचें, भोव फायद्याचें। आयच्या ओपारी ती आमकां सांगिल्ले बरे देवाचें राज जोडूंक मात्र न्ही तें सोदूंक सयती आमी प्रयत्न करूंक आसा। देवाचें राज जोडूंक मात्र न्ही तें खंयसर आसा, तें कशें जोडचें आनी तें सोदचे खातीर आमी हेर प्रयत्न करूंक आसा आनी तें आपोवणें जेजून आमकां दिल्लें आसा। इट्स नॉट ओन्ली वन ऑफ द प्रिफरन्सीस बट इट इज द ओन्ली प्रिफरन्स। हेर सर्व संगती पैकी देवाचें राज एक वस्त न्ही मोगाळ भावन न्ही भयणीनो, मगार देवाचें राज एकच वस्त, एकच बरेंपण, एकच शेवट आमी आमच्या जिविताक दवरूंक जाय। पोरण्या तेस्तमेंताक आमी गेल्या जाल्यार मोगाळ भावन न्ही भयणीनो थंयसर सालमांव राय आमकां मेळटा। आनी सालमांव रायेन कितें केलें? कुंभेक धरलें, देवाचें राज ताणें विंचली, जाणवाई ताणें मागली, त्या देखून सर्व संगती ताका मेळ्ळ्यो। आमकां कळीत आसा इज्रायेल चरित्रेंत दावीदाचें राजवड पळोवन श्रेश्ठ आनी उंचलें, सर्व समृद्धेन भरिल्लें आनी इज्रायेलाचो श्रेश्ठ राय म्हणचें नांवूय ताका आसा। पूण कितें जालें? ताच्या आडाळतेच्या अकरेच्या वर्सांनी थंयसर शांती बिगडली, अशांती उपजली, झुजांची मोडां दाट जाली, क्रांती उठली। आनी ह्या संदर्भार इज्रायेल पोज्जेक मुखेलपण दिल्लें आसा सालमांव रायान। रायपण स्विकार करचे पयलें हो कितें करता सालमांव राय? पयलें गाबोन म्हणल्या कडेन वचून बली भेटोवंक वेता आनी थंयसर राती सपनांत देव दिश्टीक पडटा सालमांव रायाक आनी ताचें भक्तीपण, ताची उर्बा, ताची प्रामाणिकता आनी विश्वासपण देवाक मेसवता आनी देव ताका दिश्टीक पडून म्हणटा तुका कितें जाय तें विचार। खंडीत जावन सालमांव रायाक त्या काळार गरज आसली सखत सैन्य, मिलिटरी पावर, ताका जाय आसलो अधिकार, पयशे, ग्रेस्तकाय, गर्व, अहंकार सकट जाय आसले, कित्याक त्या दळाची परिस्थिती तशें आसली। पूण भावनो न्ही भयणीनो सालमांव रायान कितें मागलें? सालमांव रायाक कळीत आसलें जिवितांत प्रमुख आनी गरजेची आनी आपणा मुखार आसची सर्व पंतफना फूड करची जाल्यार कसली संगत गरज आसली म्हणून तो जाण आसलो। त्या देखून तो कितें मागता पळया? तुज्या परजेक, म्हज्या परजेक न्ही
तुवें म्हाका राय करून म्हाका लाय, त्या देखून तुवें तुजे परजेक म्हजे हातीन दिलाय, त्या देखून त्या परजेक तुज्या परजेक नितीन सोलोंग, नितीन सोलोंग एका रायान न्याय नितीन सोलोंग आसा, अधिकारान आसलेल्यांनी नितीन सोलोंग आसा. हेरांचेर जुलूम सोलोंक, शोशण करूंक न्हय, बगार नितीन सोलोंक आनी बोऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजोन घेवंक. पळया मोगाळ भोवन निबडनो कितले आपुरबायेचीं उतरां वा मागणें एका रायान मागचें. बोऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजोन घेवंक जाय आसलेली जाणवाय तुज्या सेवकाक दी. थंयसर गर्व ना, थंयसर हंकार ना, बगार संपूर्ण खालतो जावन तो म्हणटा तुज्या सेवकाक हांव तुजे लागीं मागतें आसा. खालतेपणान विनवणेन तसलें एक जाणवाय म्हाका दी. भावनो आनी भयणीनो, देव कितें करता? देवाक ताचें मागणें मानवता. ताणें कुंभेक पयलें धरलें, देखून उरल्यो सर्व संगती देवान ताका दिल्यो आनी तो म्हणटा हांव तूं मागलेलें पुरो दितलो. तुवें कितें सकड मागलाय तें सकड दितलो. हांव तुका इतले बुदवंतकायेन आनी जाणवायेन भरलेलो गे तुजें नांव अमर उरतलें, तूं बळवंत राय जातलो. पळया मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज देव सपनांत वा न्हय जावन दिश्टीक पडून हिंच सवाल सल्मान रायाक विचारलेलें म्हाका आनी तुका विचारीत जाल्यार आमची जाप कितें जावन आसतली, कितें जावन आसतली? पयशे, ग्रेस्तकाय, नांव, दौलत, स्थानमान, यशस्वी विचारतलोय वा देवाचें राज मागतलोय? देवाचें राज तुका गरजेचें म्हूण भोगता? भोगता जाल्यार तें जोडूंक, खंयचोय त्याग करूंक तूं तयार आसाय? दोन हप्त्या आदीं भोवनो न्ही भयणीनो, हांव एका भुरग्याक पाळण्यान दवरच्या कार्यक्रमाक गेल्लो. थंयसर भलायकी मागच्याक म्हाका आपयलें आनी कार्य सुरू जालें. सुरवेचें मागणें जालें आनी भुरग्याक पाळण्यान दवरच्या पयलें भुरग्याची आजी, पुताची आवय मुखार आयली. तिका सोलोंग समा जायनातलें, दोन बेतांनी ती आयली आनी तिणें केल्ली अपुरबायेची मागणें आनी तिच्या तोंडांत हांवन वाडलेलीं ती उतरां आयकतना मोगाळ भोवन निबडिनो म्हज्या दोळ्यांत हांवन निजाकी दुखां आयलीं आनी हांवें भलायकी मागतना तें सांगलें उक्त्यान. आनी ही म्हणाली की आपणाच्या सुने विशीं तिणें भोव आपुरबायेचीं उतरां उलयलीं, तिचें गुणगान केलें. ती म्हणटा हें सुनू आमच्या घरांत आयिल्लें सकडांची मनांत जिखलां, मात्र न्हय आतां आमचो संतोश आनीकय दोडतो करच्याक एका बाळशाक आमच्या हातीं दिला. आनी ती म्हणाली आतां भुरग्याक पाळण्यान दवरूंक आसा आनी तुमचे लागीं हांवें मागचें एकच सल्मान रायान मागलेलें बरें, ह्या आमच्या बाळाक जाणवाय मागा, जाणवाय मेळच्याक मागा. भावनो न्ही भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत देवाक आनी एका नांवान आपयलां, तें जावन आसा जाणवाय, विजडम, विजडम. आनी ही स्त्री, ही भुरग्याची आजी तेंत मागा लागली, म्हाका दुसरें कितेंच नाका ह्या बाळकाक, बगार ह्या बाळशाक जाणवाय मेळचे खातीर मागा, देव मेळचे खातीर मागा, देवाच्या कुशेकाल ताणें जिवच्याक मागा. कितले आपुरबायेचीं उतरां मोगाळ भोवन निबडिनो, काळजाच्या गुंडायेंत हांव वाडलेलीं. तिच्या लागीं पेपर नातले, तिका प्रॉम्प्ट करतले कोणीय नातले, बगार स्पॉन्टेनियस जावन ती उलयताली आनी न्हीज जावन तें काळजाच्या गुंडायेंत हांव वाडलेलें मागणें. तर भावनो आनी भयणीनो, उगडास आमी दवरया. देवाचें राज इतर जायत्या संगती पैकी एक न्हय, जायत्यो संगती आसात तांतली एक संगत देवाचें राज न्हय, बगार देवाचें राज अती गरजेचें. सुमूम बोनूम मनशाची सर्व आशा भागोवचें तसलें वस्त वा संग. तर म्हजें आनी तुजे विंचोवन देवाचें राज जावं, देव जावं, उरल्यो संगती आमकां मेळटल्यो.
देवान योजिल्ल्या वेळा काळा प्रमाणे असलें बेसांव देव आमकां फावो करूं। तुमकां देवाची आशिर्वादां मागतां। आनी एका दिसा मेळया। देव बरें करूं।